आयज आमी आमच्या कुळागरान एक व्हडलें झाड पडलेलें आहा तेजी खबर घेवपाक येयल्ले आसा. तें झाड पडून जाले खूब दीस. भाटकाराची राजवट चालू आसल्या कारणान ह्या कुळघरांनी जी मोठी मोठी झाडां आसा तांकां कोणूच हात लावपाक शकना आनी तिंकां कोणूच मारपाकूय बी शकना. तिंकां जाय तेन्ना तीं पडटा आनी अश्यो सगळ्यो माडयो घेवन वयता. नमस्कार. तुम्ही आयज पळोवपाक शकता हांगसर आमच्या गांवान आमच्या कुळघरान एक मोठें झाड कसळिल्लें आसा. तेतून खुबशीं माडयो आनी खुबशीं बारीक बारीक झाडां, केळमे म्हूण आनी बारीक बारीक तराचे माडाचे कावते अशीं खुबशीं झाडां तितून चिड्डून वांकडी तिकडी जावन मेल्लीच आसा तीं अशें म्हणपाक जाता. तें कितलें लुकसाण जालां तें आमी आतां एग्जॅक्ट सांगूंक शकना. भरपूर झाडां मोडलेलीं आसा आनी ती जी आतां वाट आसा हांगसर अशी एक वाट आसा एवढ्यांतल्यान तेवटेन वचपाक मेळटा. ते वाटूय बीन सामकी बंद जाल्ली आसा. तें झाडाचें मूळ पळोवपाक शकता तुमी. केदें व्हडलें आहा तें झाडाचें मूळ पळोवन तुमी पळोवपाक शकता ते सायडीन कितली ओपन जाल्या ती स्पेस. म्हणल्यार ती झाडां कितली माडयो कितल्यो पडल्या आसतल्यो तेज्या बरोबर. खूब प्रमाणान नुकसान जाल्लें आसा आयज ह्या कुळघरान. हांगसर पळोवपाक शकता ही आमची वाट जी झाड पडलेल्या कारणान बंद जाल्ली आसा ती यो वचप करपाची. पळोवपाक शकता तुमी काय बरो नजारो आहा तर हांगसर सुंदरश्यो माडयो आनी तितून एक ल्हानशी वाट. तर तुमी हांगासर पळोवपाक शकता ही एक मावळिणेचें का लिंबाचें कसलें तरी झाड, बारीकशें झाड आहा तें कसळिल्लें आसा. मागीर हे पळय आतां हे पीक येवपाचो टायम हो माडयांचो. माडी ती कसळिल्ली आहा ती काय बरी सुपारी तिका लागलेल्यो आसा पळोवपाक शकता तुमी. एक सामकें जोरदार पीक येयल्लें तिका. अशेंच खुबश्यो माडयो आशिल्ल्यो हांगासर ज्यो कसळिल्ल्यो आसा. तशेंच कावते आशिल्ले पोंदां. हें झाड तुमी पळोवपाक शकता. हें खरवत म्हणटा तेका. तें म्हाका दिसता आमी जावचे पयलींचें झाड. म्हणल्यार तेका कमीत कमी एक 75-100 मायजूच वर्सां धरल्या जाता. 100-200 अशें वर्साचें म्हणल्यार जाता तें. खूब जुनें झाड तें. तेचें मूळूच तुमी पळोवन अंदाज लावपाक शकता तें कितलें जुनें झाड आशिल्लें तें. खुबूच व्हडलें जाल्लें झाड. तें आयज तेजो अंत जाल्लो आसा. आमची हांगसरली वाट आसा जें हांगसर झाड पडलां ती वाटेर आमी हांगसरल्यान गणपती बीन घेवन वयताले पावपाक. आनी हांगसरल्यान आमी अशें येताले यो वच चालूच आसतालें. हांगसरल्यान एक पाट आशिल्लो त्या पाटांतल्यान उदक व्हरोन शिंपपाचें आसतालें काम तेवटेन. ह्या पाटांतल्यान अशें उदक येवन तेवटेन खुबश्यो जागा आसा जी कुळघरां आहा तें आमी शिंपताले. आतां तें झाड पडल्या कारणान हांगसरली ती वाटूय पुरवलेली आसा.